बिगांतलो एक एक्यूज जो क्रायम ब्रांचाच्या कस्टडीन आशिल्लो तो फाटतोडीर जवळजवळ 2.5 वरांचेर थंयच्यान पळोवन वयता आनी पळोवन वचपाक ताका आयआरबीचो एक कॉन्स्टेबल मदत करता। हो एक सामको सिरियस इश्यू आसा, कारण क्रायम ब्रांचाच्या कस्टडीन आशिल्लो एक कॉन्स्टेबलाच्या हेल्पान तो जर पळोवन वयता हेजो डेफिनेटली खंय तरी हायर अपसाची लिंक्स आसतली, म्हणजे आमच्या स्टेटीच्या लिडर्स सुद्धा तितूंत इन्वॉल्व आसपाक शकतात आनी त्या खातीर हाचेर मुख्यमंत्री तशेंच गोंयचे डीजी आनी क्रायम ब्रांचाचे जे एसपी आसा हे अकाउंटेबल आसात आनी लोकांक हेणी सांगपाची गरज आसा। कारण इतले सिरियस क्रायमांक जर अशें सोडून वयता, हाचे पयलीं तशेंच जाल्लें, जेचे कडेन धांवपाक जायना असले एक्यूज सुद्धा पळोवन गेल्ले आसात। म्हणजे हाचो अर्थ हे सगळे हँडिंग ग्लोव्ज आसा। म्हणजे एक दुबाव येता की खंय तरी तेजें हे लँड ग्रॅबिंगाचें काम अपूर्ण उरलेलें आसा आनी तेजे बेनिफीट कोण तरी हायर अपाक मेळपाचे आसात, म्हणून एका कदाचित मदत केली आसपाक शकता, हो एक दुबाव येता। त्या खातीर गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान जो होम मिनिस्टर आसा ताणें हाचेर इमिजिएटली क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय आनी हाचेर हाय लेवल इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय।